सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सांबाळ तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजें हांव पातयेता. सर्वेस्परा लागीं म्हणटा तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवनपद. म्हज्या जिणेचो फुडार तुज्या साथांत आसा. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. मोगाच्यानो आयच्या ह्या बागी दिसा क्रिस प्रसाद मारिफात पयले फावटी जेजूक म्हज्या काळजान स्वीकार केल्ल्या संदर्भी संतोषाच्या उमाळ्यांनी बरोवन उपकारी काळजान म्हजी 2 उतरां तुमचे कडेन उलोवंक खुशी व्हरता. जिवीत म्हणल्या देण्यानी म्हाका ह्या संवसारीहान जेजूचो करो मोग अनुभव करूंक आनी सदांनीच म्हजी मेटां राखोवन म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या मोगाळा जेजू जावन तुका अर्गां. ह्या वर्त्या दिसा जेजूक पयले फावटी सेवल्ल्या संभ्रमाच्या दिसा म्हजे संगता संतोशान वांटेली जाल्ल्या आनी देवा लागीं म्हजे खातीर मागल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. ल्हानपणांत हांवूच जेजूचो मोग करूंक शिकयल्या म्हज्या घरच्या सव सांद्याचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां. जेजू जावन आसा म्हज्या जिविताचो केन आनी म्हज्या काळजांत वस्ती करता म्हणलें शिकयल्या म्हज्या दाडा मम्मा, पप्पा मम्मी, पोदोन मोदोन, बापू मावशेचो, सिस्टर आंटीचो, पाद्र्या बापूचो आनी म्हज्या मोगाच्या भावांचो भयणीचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां आनी हांव ऋणी जावन आसा.